मुखेलमंत्र्यान आतां सांगलां की 50,000 square meter amendment section 6 आपूण करता म्हणून. तुजें वाचता तुमी सारकें वाचना. काल्लुसांव कशें वाचलें ना तें कळना म्हाका. पळय, 50,000 म्हूण बरयलां आनी फिगर आहा 5 लाख. पयलीं बिलूच भायर उडोवपाचें हांगा हाजेरूच. तुवेंच बरोवन दिलां 5 लाख. पळय तें section 6(2), amendment to section 6(2), own or possess on a lease at least for a period of 30 years a land not less than Which page? खंयचे पेजीर? पेज 2 रे, स्टार्टिंगूच रे. 50,000 बरयला मरे. कितले? 50,000 बरयला. झिरो कितले आहा? तूं झिरो बरो मेजपी मरे. 50,000 मरे कित्याक? हा, 50,000 आहा पळय सारकें. हा, कितें घालून 50,000 पावले, कितें हाडटात तुमी? ठीक आहे सर, करेक्शन करपाचें. हा, करेक्शन, मेजर करेक्शन आहे स्पीकर सर. आमी अशें करून कानान घालता ते. बरें, आतां फुडें उलोवया. स्पीकर सर, हो इशू प्रायवेट युनिवर्सिटीचो कित्याक आयलो? 2018न हांवूय मंत्री आशिल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकारान अशें सांगलें की मायनींग बंद जाल्लें म्हणून. मायनींग बंद जाल्लें आनी हे मायन ओनरांनी जमनी ज्यो इतल्यो आहा त्यो तांणी Ivy League colleges, Asia Pacific complexes घालचे म्हणून. आयव्ही लीग, गणपत युनिवर्सिटी न्ही, येल, ब्राऊन, कोलंबिया, हार्वर्ड, स्टॅनफर्ड त्यो, not Ganpat, not कोण तो तुगेलो एमआयटी म्हणटी पुण्याची कराड तो न्ही, आनी तुगेलो तो पारूल, पारूल म्हणटा मनीस कोण. स्पीकर सर, ह्यो बऱ्यो रेप्युटेड युनिवर्सिटी येवपाच्यो गरज आहा. आतां मातसो बॅकग्रावंड सांगचो पडलो since this is under discussion. आमी म्हणटात, हांवूय एज्युकेशन हब, हांव फुल्ली एग्री जाता सीएम सांगता ते की भुरगीं भायर शिकपाक वता. म्हजे चली भायर शिकपाक गेल्लें आहा, एज्युकेशन हांगा बरें ना म्हणून. पूण कोण पारुलान म्हजे भुरगे शिकपाचे न्ही. पारुलाचो फावंडराचो बॅकग्रावंड पळय. Founded by doctor Jayesh Patel, तो former BJP member, accused and arrested for rape in 2016, died in police custody in 2020 while awaiting trial. Now it is run by his son. हो आतां युनिवर्सिटी आनी ही खंय येता? एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. आतां कितें बरें करतले? कसले दिवे लायतले? स्पीकर सर, ओगी लिगल ट्रबल्स. मागीर तुका आनी एक सांगता, ही गणपत युनिवर्सिटी, मुखेलमंत्र्यान जर उलयतना युजीसीच्यो गायडलायन्स सांगल्यो. गणपत युनिवर्सिटीचें कितें रिकॉर्ड आहा? गणपत युनिवर्सिटी म्हणटा ते फायनान्शियल फ्रॉड इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान इन्व्हेस्टिगेट केला बेस्ड ऑन युजीसीच रिकमेंडेशन. हे हे बॅकग्रावंड आहा. गणपत university, March 2024, Times of India has reported that 20 universities of Gujarat have been listed as defaulters by the UGC. आणि मेन आहा ती गणपत युनिव्हर्सिटी. ही आतां गणपत हाडल्या तुमी हांगा. सो स्पीकर सर, आमी प्रायवेट युनिव्हर्सिटीचेर कॉन्त्र ना. आमी मुखेलमंत्र्याच्या विजनाचेर फुल्ली फॉर आहा. पूण कोणाक हाडटा हें इम्पॉर्टंट. हे डिग्र्यो छापून दिवपाच्यो आहा, छापून विकपाच्यो आहा. हांगा छापून दिल्ल्यो डिग्र्यो घेवन पुलीस जाल्ले आहा मनीस. म्हजे कडेन आहा रिकॉर्ड. सो आमी मागता ती क्वॉलिटी. आतां स्पीकर सर, आमी ओरिजिनल हाजेर येवया. बाब युरीन सांगला ते भशेन reservation provision is in the constitution of India. You cannot dilute it, you have to adhere to it. Hey section 15 जे तुमी करतात, provided further that if adequate number of eligible candidate belonging to reserved category not applied, then such seats will be filled by unreserved. म्हळ्यार रिझर्वेशन न्हिदयता तूं पयले धपक्याक. स्पीकर सर, दुसरें, पयलीं आशिल्लें कितें की तांणी विकती घेवंक जाय म्हूण जमीन. आतां लीज तुमी अलाव करता. सो लीज घेतले, कोमुनिदादीक मॅनेज करतले, लीज करतले आनी आमी मरो म्हणसर ती युनिवर्सिटीक पळयतले. ही परिस्थिती जावपाची आहा. स्पीकर सर, तुमी, स्पीकर सर, ज्यो जमीन दितात ताका क्वेश्चनेबल ट्रॅक रिकॉर्ड आहा, शेडी मॅनेजमेंट हिस्ट्री आहा. स्टुडंट रिव्ह्यूज म्हणून एक very important for university rankings, student reviews सामके पुअर आहा. फक्त एंट्री क्रायटेरिया टायटन केली म्हणून जायना. स्पीकर सर, हे हांगा एज्युकेशन फुडें व्हरपाक येनात, हे गोंयचो ब्रँड व्हॅल्यू एक्सप्लॉयट करपाक येतात because of by fooling gullible students and unsuspecting parents. आमकां जेन्युइन एकॅडमीक इन्स्टिट्यूशन जाय आनी हाजे खातीर स्ट्रिंजंट एक्रेडिशन रिक्वायरमेंट जाय, इंडिपेंडंट स्क्रिनींग कमिटी जाय, मॅन्डेटरी पब्लीक डिस्क्लोजर जाय, incentive for quality, not just investment, local integration जाय, black list and ban clause जाय आनी ग्लोबल लोकल पार्टनरशीप एनकरेज करूंक जाय. स्पीकर सर, हें करतना हे जे रिकॉर्ड सांगल्या आनी म्हाका म्हजे कडेन आनी फुडें खूब आहा. गुजरात हायकोर्टान ही परूल युनिवर्सिटी म्हणटा ताका पुल अप केल्ली आहा फॉर इनएलिजिबल स्टुडंट्सांक भितर घेवन, हाय फिजांक घेवन डिग्री दिल्यो म्हणून. आनी हायकोर्टाच्या जजमेंटाच्या मागीर युनिवर्सिटीन पयशे रिफंड करचे पडले, compensation of 10 lakhs for 38 students. हो रिकॉर्ड ही परूल युनिव्हर्सिटीचो आनी ही युनिव्हर्सिटी आतां केप्यां येवपाची आहा बेतलान. स्पीकर सर, आमी ना ना, हे सगळे म्हजे प्रूफ आहा. Speaker sir, I am on my feet. Number one, I am on my feet. म्हाका सोंपोनी. मुखेलमंत्री cannot defend that university because he has got no interest. He has got no interest and he is not partner in that. So listen to म्हाका इंटरेस्ट. हय, हांव सांगता सांगता, त्यो ऑक्सफर्ड, हार्वर्ड ह्यो युनिव्हर्सिटी येवच्यो, अजूनय नवीन युनिव्हर्सिटी येवच्यो, हेच म्हाजें मत हय, आसा. पूण जमीन खंय आहा? हांव परत अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी हांकां तर दिल्यो ताका लागून गणपताक. तूं हो जर गणपत आहा, बरी वॉन्टेड university- बरी हो तो university- Ganpati न्ही. आयक, बरी युनिव्हर्सिटी आसत न्ही जाल्यार तूंय रिकमेंड कर ताका. अरे, कमिटी रिकमेंड आसा. करपा हांव तेदो Okay, व्हडलो विरेश न्ही. बोरकर. म्हाजें हांव सरळ रिकमेंड म्हणटा, कोणूय तूंय सांग करता. कोणाक. हांव बारीक मनीस. चर्चा. हय. हांव बरी तेदो व्हडलो university मनीस आमकां न्ही. गोंयांत येयल्ली जाय. नेक्स्ट. स्पीकर सर, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, आफ्रिकन स्टुडंटांनी एक कंप्लेन केली फेब्रुवारीन की आपल्याक आमचे कातीचेर आमचेर हें करता म्हणून. हे परूल युनिव्हर्सिटीक मॅटर हशप केलें, कोर्ट इंटरफियर जालें आनी ताजेर रेशियल डिस्क्रिमिनेशनाचो क्लॉज घालो. सो ह्यो युनिव्हर्सिटी टॅक्स फ्रॉड, इन्कम टॅक्सान 2022न परूल युनिव्हर्सिटीक इन्व्हेस्टिगेट स्पीकर केलें. सर, ही सेक्शनां आनी हे हांगाच उरलें, हें कशें खबर आहा? अरे, बॅकग्राऊंड कोणाक हाडटा, कोणाक हाडटा ते इम्पॉर्टंट. कायदो कायदो करता, कायदो कायदो करता, कोणाक हाडपाक श्री तो श्री इम्पॉर्टंट. बोरकर, तुजो विशय. स्पीकर सर, हे रियल इस्टेट स्कॅम, हे एज्युकेशन, हे रियल इस्टेट स्कॅम. स्कॅम म्हणून जोडपाची संवय जाल्ली आसा. आमचे निव्वळ श्री विरेश म्हणण्यार बोरकर. बऱ्यो युनिव्हर्सिटी येयल्यो, आमी welcome करता. Yes. हाज्याय फुडें.